सबका साथ सबका विकास मात सांग्यातल्या कडेळ माळगाळ हांगासर अजून कसलो विकास दिश्टी पडना। गेली कित्येक वर्सां या गावातल्या लोकांक पावसाच्या दिसांनी येवपा वचपाक बरेच त्रास पडटा। हांगा एक धडाचो पूल बांदिल्लो ना। दर वर्सा लोक आपल्याक जमता तशे लाकडाचो पूल हांगा बांदताले, मात तो रोखडोच उदकान व्हावून वतालो। ह्या वर्सा स्वताच्या पदरचे 40,000 मोडून लोकांनी एक तात्पुरतो असो पूल बांधला, मात हांगा एका पक्क्या पुलाची गरज आसा। करोडांनी रुपया खर्च करून सरकारान व्हडले इन्फ्रास्ट्रक्चर उबे केले। आमच्या गावान एक भक्कम असो पूल सरकारान बांधून दिवचो अशी मागणी लोकांनी केल्या। या गावान सुमार 300 लोक रावतात। कांय स्कुलान वचपी भुरगीं आसा जांकां पावसाक लागून कित्येक वेळा वचूंक मेळना। समाज कल्याण मंत्र्यान हाची दखल घेवची आणि ताचेर फावो ती एक्शन बेगीनच्या बेगीन घेवची अशी मागणी लोकांनी केल्या। रस्तो ना पूल ना किती त्रास जाता? सरकाराक कितें सांगता? सरकाराक कितें सांगपा पळयता तुमी? पहिले आसा तुमच्या 2.5 किलोमीटर आमकां चलत किंवा वच करपा पडटा, डे टू डे करपा पडटा, दिसा 2-3 फावट वचपा पडटा। आनी आतां आमचे बारीक आमी बांदल्याची 40,000 लागले आमकां कोर्स आमकां वचपा लागून आमचे पयलीं आमी लाकडाचे वताले, व्हांवोन वयताले, पर वर्सा 3-4 फावटी करताले, आमकां व्हांवोन वयताले, तशें करून बेजार आनी आतां आमी अशें करून पयशे काडून करून आमी केला आनी आतां 2 वर्सां जालां। आनी तेच बरोबर कोण स्टुडंट भुरगीं आसा तीं धाडटले जाल्यार प्रॉब्लेम जाता, दवरपा पडटा, स्कुलाक धाडपा मेळना, खूब बेजार जाता। ताका लागून सराक सांगलें, आमी सरा कडेन सगळें पयशे मारले सरा कडेन, आनी तेणी सांगल्या मातशें करून दिता म्हणून मातशें मनार घेतल्या पुरो म्हणून आमी बी मागता। आतां पावसा पयला ह्या हेजे वयल्यान उदक वयता आनी कोण बोर ना जाल्यार बी जाल्यार सामको प्रॉब्लेम जाता, आमकां अशें गोड्यातून हाडची पडटा, भरपूर डिफिकल्ट जाता। सर आमी पळयता गोंयांत जर इन्फ्रास्ट्रक्चर जशे पद्दतीन आसा तशें सरकार जो आसा ते एक न्हंयचेर 3 पूल बांदतना आमकां दिसून येता। जो मांडवी तुमी ब्रीज पळयता, अशें करोडांनी रुपये जे आसा ते इन्वेस्ट करता डेव्हलपमेंटा खातीर। आतां सांगे मतदारसंघा भितर जर पळयत जाल्यार कडेला ज्या आमी हितूंक येता कावरी पिल्ला पंचायतीक जो वार्ड येता त्या गांवची परिस्थिती आयज जर पळयत जाल्यार बिकट जाल्ली आसा। हांगा पळयता साको घातलो आसा भुरग्यांनी, जवळ त्याच गांवच्या लोकांनी 40,000 मोडून हो साको हें केला आसा। वर्सान हो साको उडोवन वयता तेंचो, आनीक जेन्ना ह्या साकोयेंतल्यान उदक वयता तेन्ना परिस्थिती जर पळयत जाल्यार हे लोक खंय रावता, गोंयाक रावता काय खंय रावता असो एक प्रश्न जो आसा तो निर्माण जाता। म्हणटन हें करप कोणी? सरकार। आयज सरकारान खरें तर ह्या लोकां खातीर जवळ 30 लोक ह्या गांवांत रावता, 5 घरां आसा, ह्या लोकां खातीर खंय तरी एक प्रोविजन करपाक जाय, जातले बेगीन हांगा लक्ष घालपाक जाय। प्रॉपर्टी मॅटर आसा वा कितें मॅटर आसा हो सरकारा कडेन सॉल्व करपाचें सोल्युशनूय आसता। जर मनार घेतलें जाल्यार कितेंय जाता, तेन्ना सरकारान जातले बेगीन डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे पद्दतीन शहरी भागाचो विकास करता तसोच विकास जो आसा तो ग्रामीण भागाचो करपाक जाय। कारण हे लोक जे आसा ते भाजपा बरोबर सदांच रावतात, भाजपाक मतदान करता, म्हणटन ह्या लोकांक तितलोच विचार तितलोच काळजी जी आसा ते ह्या लोकांची घेवपाची गरज आसा। म्हणटन सांगेचो आमदार आसा तथा समाज कल्याण मंत्री आसा सुभाष फळदेसाय, हेणी सुद्दां हांगा लक्ष दिलें। कारण सुभाष फळदेसाय जर मनार घेतलें जाल्यार कितेंय करपाक शकता। हो रस्तो आनी पूल तेजे खातीर व्हडली न्हू। ह्या भुरग्यांनी ताका मेळोन सांगलें आसा की आमकां कितें प्रॉब्लेम जाता। आतां तेंच्यान सांगलें आसा की भुरगे इस्कॉलाचे येतात, कांय 2 जाण भुरगे वचपाक शकता किंवा एकटेय चुकोन जर फाटीं फुडें जालें उरता तेजी काळजी कोणी घेवप। हांगा जर बोर ना सुद्दां कोण जर रातचो उरलो आनी ह्या आरकावयल्यान जर उदक गेलें जाल्यार ताका डॉक्टरागेर कशें व्हरप, ही आयची स्थिती जर पळयली हे पोर्तुगीज काळाची आमी गांवांत रावता हें दिसून येता। कारण आयज कलरकॉन जो प्रायवेट लिमिटेड हेणे आयज जेन्ना भेट दिली, जेन्ना टँकाची उद्घाटन करपाक येयल्ले तांकां सुद्दां ह्या हेजो अनुभव येयल्लो आसा। कारण शहरी भागांतले लोक आसा तितून भितर तेंच्यान हो अनुभव घेतलो आसा। ताका लागून सरकारान जाता तितले बेगीन ह्या पुलाचेर हांगा पूल बांदपा खातीर, पक्का पूल बांदपा खातीर आनी रस्तो जो सुविधा आमी म्हणटा साधन सुविधा जी आसा ती गांवा बरोबर पावपाक जाय हो भाजपाचो स्लोगन आसा। कारण शेवटच्या शेवट पर्यंत जो सरकार म्हणटा भाजप की सगळी सुविधा पावपाक जाय, तर ह्या गांवाक तो कित्याक पावना असोय प्रश्न जो आसा तो गांवकरी करता। पण जाता तितले बेगीन डॉक्टर प्रमोद सावंतान हांगा एक टीम धाडून ह्या पावसा नंतर ह्या रस्त्याचे तशेंच ह्या ब्रिजाचें काम
2 ब्रिज आहा तेजें काम करचें अशें ह्या गांवकारांची मागणी आसा. इन गो आहा ती उदय देयकर सांगे.